आराम जाता. या कोर्तीन असल्या मानेस्त आणि मानेस्तीनो आत्ता आयचो कोर्ट आपल्या अधिवेशन आरंभ करता. आयचो व्याज सुजान नसो. नितीदार साहेबा, तुका नामा हांव आयल्या वार बाबिलोनांत लोकांक विसून काडलो नितीदार. आयच्या दिसा वादी कशें जुजानाचो अपराध ह्या कोर्तीन सादर करता आनी तिच्या अपराधाक फावो जाल्ली शिक्षा दिवंक कोर्ते लागीं विनंती करता. कोणायचोय अपराध रुजू केल्या शिवाय तो अपराधी जायना आनी शिक्षा दिवंक जायना. उगडास दर देखून तुजो व्याज मांड. बरें, हांव सुरू करता आनी जुजांना अपराधी म्हळ्यार ह्या कोर्तेक रुजू करता. नितीदार साहेबा, जुजानान कोर्तेक येवन साक्षीस्थानार रावंक जाय म्हूण विनंती करता. तशेंच जावं. सुजान्ना, सुजान्ना, सुजान्ना. सुजान्ना, साक्षीस्थान घे. सुजान्ना, दया करून हांवें विचारल्या सवालाक जाप दी. हांव प्रयत्न करता. तूं काजारी? वय. तुका भुरगीं आसात? वय, दोगां आसात. तूं एक भक्तिवंत स्त्री म्हणटात? वय, ते सत. म्हज्या आवय बापायन म्हाका मैसेच्या धर्मशास्त्राची शिकवण दिल्या. म्हजी आवय बापाय देवबिरांतीची मनशां म्हणलें लोक जाणा. तुजो पती जोहाकीम? तो एक याजक. आमकां आस्त आसा आनी एक सोबीत मळय आसा. तूं त्या मळ्याक येताय? वय, दिसपडते वेता. पूण तूं त्या मळ्याक दनपारां कित्याक वेताय? दनपारा पर्यंत जायतो लोक आमकां मेळोंक येता. दनपारा उपरांत कोणी आसाना देखून दनपारा हांव मळ्याक वेता. तूं दनपारा मळ्याक वेताना एकलीच येताय? ना, म्हजो साकरणी आसतात. हांव केदींच एकलीच वसाना. पूण 3 दिसां आदीं दनपारा तूं एकसुरीच मळ्याक गेल्ली? ना, त्या दिसा हांव दोगां साकरणी बराबर गेल्ली. गरमी आशिल्ल्यान मळ्याचे झरींत न्हावंक कुशी वेली. देखून हांवें तांकां तेल आनी फरमळ हाडूंक घरा धाडले. तर थोडो वेळ तूं एकसुरी आसली? वय. साकरणीक घरा धाडच्यान कांय मतलब आसलो? म्हाका नासलो, पूण हेरांनी कांय चिंतलां तर तातूंत तांकां आसलो जावीत. तूं मळ्यांत आसतना दरवटो दंपुल्ल्यो? हांव मळ्याक वेताना दरवटो दमता. तूं मळ्यांत एकसुरी आसता तुजे लागीं येवन तुज्या वेंगेंत आसून तुजो मोग केल्लो तरणाटो कोण? मळ्यांत कोणी नासले. तशें आसता तुवें विचारचे सवाल गरजे बायले म्हूण दिसता. जुजान्ना, तूं एक देवबिरांतची स्त्री म्हूण लोक म्हणटा. पूण मळ्यांत तुजी करणी पळोवन तूं पातकी म्हूण रुजू करिये. तुवें उलोवचें म्हाका समजना. तुका समजना वा तें समजूंक नाका. सोडोवन सांगचें तर तुज्या साकरणी घरा गेल्ल्योस. तुजो मोग करणार तुजे लागीं आयलो आनी तुका वेंगेन घेवन तुजो मोग करतना हांवें आनी म्हजो सांगाती इस्तारान पळयला. तशें म्हळ्यार तुजो मोग करणार तुका राखून नासलो. तो कांय रुखा मदें लिपोन नासलो जावीत. पूण आमकां पळयलेंच तो तरणाटो दरवटो उगोवन धांवलो. आमी ताका धरूंक प्रयत्न केले. तो आमचे प्रस बळिश्ट आसलो जाल्ल्यान ताणें पळापळ घेतली. तर आतां ह्या कोर्तीक तो तरणाटो कोण म्हूण सांग आनी तुजो अपराध वळखून घे. जे कितें तुवें विवरिलाय
ते सगळे काल्पनीक, तशें कितेंच घडोवंक ना. जे कितें घडलां ते संदर्भ येताना उगडापे जातेले. तशें म्हळ्यार जे कितें हांवें सांगले फोटो झुजान्ना आमी पळयल्ले दोग साक्षी आसा. तुमच्या काणयो हांव पातये ना. तुजे तसले जबाबदारीचे व्यक्ती जावन सज्जिकाचे सोण फटकी रकाणये न्ही. झुजान्ना तूं कोर्तींत आसाय म्हणलें उडास. त्या शिवाय हांव आनी म्हजो सांगाती इस्तार लोकांन विसरले निती करता म्हणलें मोतींत आसूं. तुवें व्हड पाताक केला. देवाच्या उपादेशा विरोध वचून जुदयेक कुडयेक अवमर्याद केलाय. देखून तूं अपराधी. नितीदार साहेबा असल्या पत्क्याक मरण पावू. सुजान्ना तुका कांय सांगूंक आसा वा तुजे परतीन उलोवचो कोणी आसा? नितीदार साहेबा, हांव एक आबल स्त्री. म्हजो फायदो जोडूंक ह्या मनशांनी प्रयत्न केल्ले, पूण तें निर्फळ जाल्ले पळोवन म्हाका आज हांगा उबें केलां. आतां हांव आसायत. म्हजो पती हांगा ना. तशें आसता हांव निरापराधी म्हूण रुजू करूंक कोणीय ना. सर्वेस्पर देवूच म्हजो आदार आनी भरवसो. ताचे विणें म्हाका दुसरो आसरो ना. देखून जे कितें ताणें निर्मिलां तशें जावं. नितीकार साहिबा, सुजान्नाक मरणाचें फर्माण दिवचे फुडें तिची काणी तुवें आयकूंक जाय. तिका हांवें आतांच अवकाश दिलो, पूण तिच्या फाटीन झुजूंक कोणी ना म्हूण तिणें सांगलां. काय तूं तिच्या फाटीन वाद करूंक तयार आसाय? हांव तयार आसा. तूं कोण म्हाका सांगशी? हांव दानियेल, देवान विंचून काडिल्लो प्रवादी. तर सुजान्नाच्या फाटीन वाद मांड आनी ती निरापराधी ते परतीक रुजू कर. तुवें दिल्ल्या अवकाशाक हांव आभारी. इस्रायलाची निरापराधी स्त्रियेक आदार दिवचो म्हजो कायदो. नितीदार साहिबा, मोर्दुकान लोकांन विंचून काडिल्ल्या नितीकर्ताक आनी सुजान्नाचेर फटकिरो आरोप मांडिल्ल्या ह्या मनशाक साक्षी स्थानार उबो करीचे म्हूण हांव तुजे लागीं विनंती करतां. तुजे कुशे प्रमाणे जावं. मोर्दक मोर्दक मोर्दक. लोकांचो निती करत आसता तुवें लोकांक नीत दिवचो तुजो कायदो. तें हांव जाणा. तरी सुजान्नाचेर कित्याक तुवें फटकिरो आरोप मांडलाय आनी तिचें मरण आशेताय? तर आतां हांवें विचारल्या सवालांक स्पश्ट जाप दी. सुजान्ना माळ्यांत दिसपडते वेताली म्हणलें तिणें सांगलां. पूण तूं कित्याक 3 दिसां आदीं दनपारां माळ्याक गेल्लोय? भोवंक. तो माळो तुजो न्ही. तर तिची परवानगी नासता तूं कित्याक थंय पावलोय? सायबा, हेरांक सवालां विचारच्यांनी जाप दिवंकी शिकोवंक जाय न्ही? बरें, तूं आनी तुजो सांगाती दोगी सुजान्नाच्या माळ्याक तिचे परवानगी विणें पावल्यात काय तुमी हें येवजन पयलेंच केल्लें? ना, त्या दिसा दनपारां जेवणा पासून आमी मेकले जाल्या. नितीदार साहिबा, तर आतांय तांणी एकामेकांतून मेकळे जावंक जाय म्हूण म्हजी खुशी. दया कर इस्तेराक कुर्तीतावन भायर धाडूंक जाय म्हूण म्हजी विनंती. तुजे कुशे प्रकार जावं. बरें, आतां सांग, तुमी एकामेका मेकळे जाल्ले
माळ्यांत कशें सांगता मेळ्ळ्यात? हांव जुजान्नाच्या सोबायक पिसवाल्लो आनी एकसुरे तुजो मोग करूंक आशेतलो. देखून हांवें तिजे चलन वलन परत करनासलो. त्या दिसा यस्सी राजान हांव म्हज्या सांगात्यान मेकळो जाल्लो, कित्याक ती दनपरां माळ्याक वेता म्हूण हांव जाणा आशिल्लो. आनी ती माळ्याक वेचे फुडें तूं थंय पावल्लोय? वय. तर तुजो सांगाती इस्तार माळ्यांत कसो पावलो? हांव माळ्यांत पावून थोड्या वेळान तो थंय पावलो. काय तोय तिच्या सोबायेक बोलल्लो? वय. ते ताणें म्हाका माळ्यांत भेटतना सांगलें. तो माळ्याक येताना म्हाका पळोवन भियेलो. उपरांत उपाव नासता ताचो मतलब म्हाका सांगूंक लागलो. तर दोगांयचो मतलब एकच आसलो? वय. थोड्या वेळान जुजान्ना तिच्या दोगा साकरनी बराबर माळ्याक पावली. तिका पळोवन आमी संतोषपरी जाल्या. तिणें साकरनी घरा धाडलें आमची उर्बा जोडती जाली. आमी तिजे दर्शन गेल्या. उपरांत आमी तिजे लागीं विनंती केली. आनी तिणें तुमची विनंती मानली? ना. देखून आमी तिजेर रागार जाल्या. तिका आमी बेश्टायले, पूण तिणें तें गुमान केलें ना. सेरेस्पराच्या दोळ्या मुखार पाताक करचे प्रास मोरचे बरें म्हूण तिणें स्पश्ट सांगलें. आमी तिजेर बलात्कार करूंक प्रयत्न करतना तिणें व्हडल्यान बोब घाली. त्या बोबेक भिवन म्हजो सांगाती इस्तार दरवट उगडून गावलो, पूण हांव धैर्यान थंयच रावलो. कित्याक? तिची बोब आयकून लोक येतना तिजेर फडकेरो आरोप मांडून तिजेर फारीकपण दिवन. तर तुजी काणी तयार आसली? म्हजे बाचे पसून हांवें तशें करीचें पडलें. ती एका तरणाट्या संगी मोग करतना हांवें पळयलें म्हणून हांवें काणी सांगली आनी लोक म्हाका पातयेलो. तुज्या हुद्द्याचो फायदो जोडलोय आनी निरपराधीक अपराधी केले. उपरांत आयच्या दिसा तिजे वयर कोर्टीन व्याज मांडलो आनी तिका मरणाची शिक्षा शिफारस केली. हेरांक नीत दिवचो तूं आनी तिचो प्रवादी नितीदार साहेबा सुजान्ना निरपराधी हे हांवें कोर्टींत रुजू केलां. तशेंच हो अन्नाडी नितीकार्त काणयो घडणार आनी खोट्या योजनेचो सरदार म्हणलेंय आतां आमकां स्पश्ट जालां. आनी म्हजी सवालां नांत. ताणें साक्षीस्थानांत वशयेत, पूण हो व्याज संपूर्ण करूंक मर्दुकाच्या सांगात्याक इस्ताराकी साक्षीस्थानाक आपयता. तुजे कुशे प्रकार जावं उला इस्ताराक कोर्टी भितर आपय. इस्तार इस्तार इस्तार. तूं मर्दुकाचो सांगाती आनी एक नितीकार्त सारकें? सारकें. तूं त्या दिसा दनपारां मर्दुकातावन कित्याक मेकळो जाल्लोय? सुजान्नाच्या आशी. तुमी कांय सांगाता येवजन केल्लें? ना, हांवें म्हजी आशा ताका कळोवंक नजो म्हूण गुट सांबाळ्ळो. पूण उपरांत आमी दोगांय माळ्यांत भेटल्या. येवजन विंगड, पूण शेवट एकच. बरें, तुज्या सांगात्यान सुजान्नान एका तरणाट्याक वेंगेंत घेवन मोग केलो. तितल्यार तुमी थंय पावल्यात. तवळ तरणाटो दारवटो उगडून धांवलो म्हूण काणी सांगल्या. ही काणी सत? तें ताणें घडयल्लें काणी. पूण ते काणयेंत दारवटो उगडून धांवल्लो तरणाटो तूं? तुवें कांय सुजान्नाचेर बलात्कार केलाय? ना, तिच्या बाबेक हांव भियेलो आनी धांवलो. तर तुजे आनी तुज्या सांगाती शिवाय माळ्यांत कोणीय नासली, सारकें? कोणीय नासली. माळ्यांत कितें जालें म्हूण मर्दुकान सांगिल्लें काल्पनीक. सत विंगडच
सारकें सारकें हातूंत तूंय सूत्रधार आसाय कित्याक तूं सुजान्नाक न्हीद करूंक दिवंक चुकलाय देखून तूंय गुन्यांवकार सायबा मोर्दूक आनी इस्तार दोगीय अपराधी आनी सुजान्ना निरपराधी म्हणल्यार हे कोर्टींत हांवें रुजू केला हाणें निरपराधी सुजान्नाक तांचें येवजण निर्फळ जाल्ल्या खातीर तिका आज कोर्टींत उबें केलां फाटल्या दिसांनी इस्रायलाच्या दुवा लागीं अशेंच कर्ण अनीत केल्या पूण आज तांची कोटी जिणी उजवाडाक आयला आनी सत जिखला देखून नितीदार सायबा हांकां दोगांयकी तांणी सुजान्नाक शिफारस केल्ली मरणाची शिक्षा दिवंक जाय म्हूण हांव विनंती करता धन्यवेल प्रवादीक आयकल्ल्या उपरांत सुजान्ना निरपराधी आनी तिचेर अपराध मांडले मोर्दूक आनी इस्तार अपराधी म्हणल्यार हे कोर्टीक स्पश्ट जाला देवान दनियल प्रवादीक जोगत्या वेळार कोर्टीक धाडून खोट्याची येवजण निर्फल केला आनी निरपराधीक मरणांतले बचाव केला देखून ही कोर्ट मोर्दूक आनी इस्तार अपराधी म्हूण स्पश्ट जाला तांकां मरणाची शिक्षा थारायता तशेंच सुजान्ना तूं निरपराधी म्हूण हे कोर्ट तीर्प दिता